प्लस बाब जेन्ना आमी लोकसभा इलेक्शन्स पळयता नावेली मतदारसंघ पळयता जेन्ना तुमी आमदार आसा कशें आसा तुमच्या BJPच्या कॅन्डिडेटाक प्रतिसाद कसो आसा? गेल्ल्या शेनवारा आमचे कॅन्डिडेट जे लोकसभेची पल्लवी देपो ताणें आमच्या मतदारसंघान विजीट केले आनी आमचे जे मेन कार्यकर्ते आहा म्हणजे बूथ अध्यक्ष मंडळ महिला युवा ह्या सगळ्या कार्यकर्त्या बरोबर तेजी मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेक जवळ जवळ 200 ते 300 लोक आमचे आसले. दवल्ली पंचायत हॉलांत मिटींग जाली. सदानंद तानावडे आसलो, नरेंद्र सावयकर सगळे आमचे लिडर आसलेले, दामू नायक आनी आमकां खात्री आसा की आमचे कार्यकर्त्यांक जर पळयलें जाल्यार एक बरो एक हें आमकां गॅरंटी आसा की आमच्यो महिला चड करून त्यो बऱ्यो खूश आसा की एक महिलेक एक नारी शक्तीक फर्स्ट टायम तिकेट दिल्या आनी ह्या खातीर सावथान हांव आतां गेले 4-5 दीस पयर हांव कुडचड्यार भोंवलो, मडगांव मागीर फातोर्डा खूब कडेन अशें हांव भोंवता. आतां हांव कुंकळे वचपाचो आहा. सो पयल्यार दिसता आमच्यो मिटिंगे ज्यो पळय जाता त्या हिसपान आमचे सावथ गोवा आमकां इजिली आमी जिखतले कारण आमी पळयता की आजून पासून काँग्रेसीचो कांय आवाजूच ना. म्हाज्या नावेली मतदारसंघांत तर काँग्रेसीचें कांय कामूच दिश्टी पडना आनी आमी एटलिस्ट आमी 50% आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग आहा तो आमचो कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा. कंप्लीट जाला. आमी आमचे बुधवार लोक भोंवपा लागले कार्यकर्ते आमचे. सो आनी तेज्या पयलीं आमी गेले 1 वर्स आमचें काम सुरू आसा. आमच्यो कमिटी काडप बुधवायच आमचे प्रत्येक बुथाचेर महिला कमिटी आहा, यूथ कमिटी आहा आमची, त्या भायर आमचे मंडळ कमिटी जावं बूथ कमिटी एटलिस्ट आमचे कडेन 15 ते 20 आमचे कार्यकर्ते एक बुथाचेर काम करता. सो आमकां आमी गेली कितलींशीं वर्सां इलेक्शन करता आमच्या कार्यकर्त्यांकूय खबर आसा इलेक्शन कशें करपाचें तें. सो आमकां आमी कार्यकर्त्यांच्या कॅपेसिटीचेर आमी नावेलींत आमी लास्ट टायम जिखले. तशेंच आतां हे फावटी आमचे गेल्या 2 वर्सांनी हांवें बरें काम केलां नावेली मतदारसंघात. डेवलपमेंट केलां, युथा खातीर काम केलां, महिला खातीर काम केलां आनी म्हाका गॅरंटी आहा की गेल्ल्या इलेक्शनाक म्हज्या पंचायत आमच्या MLA इलेक्शना पेक्षा म्हाका चड मतां ह्या फावटी पडटलीं म्हणून कारण आमी काम केल्ले कडेन आसा. कितली लीड पळयता? लास्ट टायम आमकां जी लीड आसली ती 500 आसलेली. सो तेज्या पयलीं जेन्ना नरेंद्र सावयकर लास्ट इलेक्शनाक बसलो तेन्ना टोटल 2500 लीड ही काँग्रेसीक मेळिल्ली. एक टायमाचेर अशें आसलेलें की काँग्रेसीक 15,000-18,000 अशी लीड मेळटाली. ती आज खंय तरी लीड ही 2000-2500 गेल्ले कडेन आसा. आनी हांव ट्राय करतलो जाता तितले ह्या आमच्या येता त्या 7 मेक जे इलेक्शन जावपाचें आहा हांव चडांत चड BJPक लीड दिवपा खातीर प्रयत्न आसतलो आनी म्हाका खात्री आहा की आमचे जे 39 बूथ आसा ह्या 39 बुथाचेर आमचे बरे कार्यकर्ते काम करता. आनी एक विशय म्हणटा ते तुमी ZP जावन गेलेले आसा, आतां आमदार आसा आनी ह्या मध्ये ज्या खासदार आसा त्या खासदारा कडच्यान कितें सपोर्ट मेळ्ळो आहा तुमकां? सार्दीन जो खासदार आसलेलो आमकां केन्ना तो एप्रोच जावंकूच ना केन्ना जावं तुमचें कितें काम आसा म्हणून आनी तेणेन एक केन्ना अशें कितें काम केलें जाल्यार तो MLA म्हणून केन्ना आपयनासलो. ओके. तिसरी म्हणटा ते तुमच्या मतदारसंघात सेंटराची कसली कसली कामां तुमकां दिसता तुमी फुडें व्हरोंक शकतले फाल्यां तुमचो खासदार येयलो जाल्यार? खुबशीं कामां आसा. आतां म्हज्या मतदारसंघात म्हाका 2 फ्लायओव्हर ब्रिजाची गरज आहा. आतां मुगेले पंचायती दवल्ली आहा. दवल्ली पंचायतीच्या फाटल्यान रेल्वे वयता आनी थंय शॉर्टकट म्हणजे आमी दवल्लीसून जर आमी मिलिटरी कॅम्प बी वयतले जावं केपें रोड जाल्यार शॉर्टकट रोड तो आनी नाल्यार आमकां अशें रावंड फोंडा वचून वयचें पडटा. तो जर आमचो फ्लायओव्हर जालो जाल्यार फ्लायओव्हर ब्रीज जालो जाल्यार आमच्या लोकांक खुबशे शॉर्टकट जातलो. तो एक म्हजो अंडर MPLADचेर म्हाजें एक प्रयत्न आसतलो तें काम करून घेवपाक. दुसरें आमचें एक डोंगरी ही नावेली पंचायत आनी शांतीनगर ही आखेबाईज पंचायत हो एक शॉर्टकट एक नाला आसा. त्या नाल्याचेर जर ल्हानसो जर एक ब्रीज बांदलो जाल्यार आमचे एक 3-4 किलोमिटर जे आमकां अशें रावंड मारून नावेली वयचें पडटा तें शॉर्ट जातलें आनी त्या खातीर म्हाजो तेजे कडेन काम करून घेवपाचो प्रयत्न आसतलो.
सद्याक काँग्रेसान आजून कॅन्डिडेट अनावन्स करून डेफिनेटली एडवांटेज तुमकां तेंचे कडेन कॅन्डिडेट ना म्हणून तेंचे चड टायम लागला तेंचे कडेन आनी ते जरी तेंचो कॅन्डिडेट दिलो ना दिलो हितून आमकां कांय फरक पडना कारण आमचें काम ऑलरेडी जाल्ले कडेन आसा मोदीन केल्लेलें काम 5 वर्सां ह्या तेज्या पयलीं 5 वर्सां 10 वर्सां आनी तेज्या पयलीं आमगेले वाजपेयी प्रायम मिनिस्टर आसलेलो आनी लोकांनी पळयलां की 75 इयर्स आफ्टर देश स्वतंत्र जावन चडांत चड प्रायम मिनिस्टर काँग्रेसीचे आसलेले आनी ह्या 15 वर्सांचे आनी मोदीचे 10 वर्सांचें काम जर पळयल्यार लोकांक खबर आसा हांव शॉर्टकट चड उलयत आसता हांव इतलें म्हणटा गोंयांत आमच्या पळय आतां आमी जर पणजे वयतले जाल्यार म्हाका 2 वरां लागतलीं आयज हांव अर्द्या वरान हांव पणजे पावता कारण ब्रीज जाल्ले कडेन आहा सुवारे 4 लेन 6 लेन रोड जायत्यो स्किमी येयल्ले कडेन आसा आज खंय तरी लोकांक गृह आधार लाडली लक्ष्मी अश्यो स्किमी मेळटा जावं एक जाणट्यांक 2000 मेळटा खंय तरी अशें आमी खुबशे हांव इलेक्शनाक भोंवला भायल्या गांवांनी हांव लास्ट टायम कर्नाटका इलेक्शनाक आसलो तेज्या पयलीं हांव तेलंगणा आसलो थंयचे डेवलपमेंट आनी हांगासले डेवलपमेंट खूब जमीन आसमानाचें आसा कारण आमच्या गोंयांत आमचें बरें डेवलपमेंट जाला इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें आसा रोड बरें आसा आमचे हेल्थ सेंटरां आसा कॉलेजी स्कुलां बरीं आसा त्या गांवांनी अजून पासून खूब डेवलपमेंट जावपाचें गरज आसा कारण त्या स्टेटींनी अजून काँग्रेस सरकार आसा जर ते BJP आसलेली जाल्यार म्हाका दिसता खूब चेंजीस जावपा आसले BJP फॉर द डेवलपमेंट अशें म्हाका दिसता सो डेफिनेटली तुमचा खासदार जिखून 100% जिखतलो आमचो कारण आमी भोंवता त्या प्रमाणे पळयता की सगळ्याक बरो रिस्पॉन्स मेळटा आनी ती कॅन्डिडेट मडगांवचीच ती आख्याची ती मडगांव ती जल्मा येयल्या शिकल्या फातिमान चोंगले कॉलेजीन शिकल्या आनी तेगेली ती आवयलें घर हें तिमलो गोंयांत फामाद आनी घोवालें घर देंपो सो तांकां वळखना अशें कोण लोक ना सो कॅन्डिडेट बरी आमकां दिली आनी हांव चड थँक्यू म्हणटा प्रायम मिनिस्टराचे की तेणी एक फर्स्ट टायम एक सावथाक आमकां एक लेडीज कॅन्डिडेट दिल्या बद्दल किशोर देसाई. किशोर बाब सद्याक नावेलीन लोकसभाचा आवाज कसो आसा? आवाज आनी खंय आवाज काय ना तसा व्हडलो काय ना. काय ना? ओके. काय ना कोण आसा कोण आनी काँग्रेसीचो कॅन्डिडेटू सिलेक्ट जालो ना अजुनी तशें. पण एडवांटेज कोणाक दिसता हिंगा? एडवांटेज हांगा आनी क्रिश्चन लोक न्ही म्हणटा ते काँग्रेस न्ही. ओके. सद्याचो खासदार कोण आहा तो जाणा तुमी MP? खारजीन न्ही. 5 वर्साचें काम कशें आसा तेजें? तें कोण पळयला? पळोवंकूच ना. तें कोण पळयता आमी कोण जोडपा आमी खावपा न्ही. ओके. आतां BJPन आनी RJन कॅन्डिडेट घातला नांवां जाणा? RJ BJPची न्ही देपो न्ही. ओके. आनी RJचो कोण तो क्रिश्चन आसा. ओके. 5 वर्सां कोणूय जिखून येवं फाल्यां खासदार तेणें तुमच्या मतदारसंघा खातीर कितें करचें दिसता तुका? करचें आनी कितें लोकांक कोण गरिबां बिरिबां आसता कितें बरें करचें रस्त्या लायट्यो उदक हें मेन न्ही लोकांचें ते काय कोण पयशे काय कोण कोणाक दिवपा ना जे बेजीक कम्युनिटी आसा त्यो बऱ्यो दवरच्यो लोकांक रस्ते ट्रॅफिक कंट्रोल आसपाय मातशें सोय आसपाय कितें जेवणा खाणाच्यो वस्तू लायट उदक हें सगळें बरें आसपाय. वैभव फादरपेकर. वैभव नायस टू मीट यू. आतां सद्या खासदार कोण आहा तो MP? तो हो न्ही उल्हास MP MLA सार्दिना आसा. सार्दिना. ओके. 5 वर्सांक नावेली मतदारसंघात डेव्हलपमेंट कितें जाला थ्रू MP? ना सद्या फक्त रस्ते आनी कांय ना. BJPन आपणाचो कॅन्डिडेट दवरला RJनूय दवरला कोण ती जाणा? ना. तेंची नांवां जाणा? ओके. हुएवर इट इज कोणूय जावं फाल्यां जिखून येयलो जाल्यार कितें करचें नावेली खातीर तुमकां दिसता? आसा रे तूं यूथ तेका लागून युथान बरें सांगलेलें बरें आनी नावेलीन अशें कांय ना रे चल्ला रे बरें सगळें बरें चल्लां डेव्हलपमेंट सगळें चालू आसा. एक कांय ना म्हणजे एक नाशिल्लें म्हणटा तो पेट्रोल पंप तोय आयलो बाकी सगळें आसा उरलेलें सगळें आसा कांय गरज ना. कांय ना. हांव कितें बाबा? महादेव गाणेकर. महादेव बाब जेन्ना लोकसभाचें इलेक्शन चलता हिंगा नावेली मतदारसंघान आवाज कोणाचो आसा? सद्या आतां पयलीं सावंताचें नांव आसा ताचे पयलीं आशिल्लें सार्दिनाचें नांव. आतां आमगे काँग्रेसा मदीं कितें आहा कितले निवडून हाडल्यार बी वचून ते थिंग वयता BJPन वयता फायदे कितें आहा
मग कोणाक वोट घालपाचें आमी वोट घालून निवडून हाडल्यार बी पाट करून जंप मारता करंट शॉक बी लागना तेमकां कशें लागतली करंट शॉक लागपाक मदीं कितें तर जाय न्ही रोकडे उडी मारून ते वाटेन वयता ते पयशाक लागून ते सायडीक गेलो आमी कितें काम करपाक तें आमी काम करत आहात सो लोक वाजेले हय मागीर आनी तेमकां आतां परतून आमी सार्दिनाक हाडल्यार बी तोय मुखार आनी तोय उडी मारपी दिसता म्हाका ओके आतांचो सद्याचो खासदार कोण आहा आतां आमी ह्यो सार्दिना न्ही 5 वर्सांनी कितें केला जाल्यार नावेली येवकू ना जाल्यार लोकूच ना येवण कांय उडयलें ना कांय ना तूं आपण बीजेपीन आपलो जो कॅन्डिडेट दवरला तेजें नांव जाणा ताचें नांव हो दवरला न्ही आमगे बायल दवरल्या हय पल्लवी म्हण तेय आमी पळयलें ना ओके हे फर्स्ट टायम ते पळयता तेमकां आरजीनूय दवरलेलो आहा हय आरजीचो नांव ते दवरला तेमी पल्लवी म्हणून दवरला नांव आमी कांय पळयलें ना आरजीचो आरजी पाटीलचो आरजी पाटल्याचें बी नांव खबर ना ओके कोणूय खासदार यो कोणी येयले ना अजून येयले ना खासदारान तुमच्या खातीर कितें करचें दिसता तुमकां खासदार येवन आमकां बरे भाशेन मागपा जाय न्ही आपूण बाबा आमी रावला हे तुमकां मुखार बरें करता हे करता सार्जन बाब न्ही तशें सांगलेलें पयलीं तुमकां बरें करता हे करता तुमकां सबसिडी दिता निवडून गेलो 5 वर्साक अजून येयले ना आतां परतून ताका दिला म्हणल्यार कोण येता काय खबर ना तुजें नांव कितें म्हजें नांव आरिफ अहमद अरे बाब सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा सो नावेली मतदारसंघान कशें आसा सिच्युएशन नावेली bit complicated. Now already have a BJP seats. BJP seat illo ha already MLA elected MLA BJP side yaha. So it's a very tough competition. सध्याचो खासदार कोण तो जाणा तुम्ही खासदार from आप आसतले but ना सध्याचो MP प्रेसिडेंट MP ओ हा नाम गेलो सिलेक्टेड MLA चोवपा पडटलें आज कोण आहा सार्दीन बी आसता 5 वर्सांचें तेजें काम कशें पळयता नावेली मतदारसंघात जायता सांगपाचें केलां ताणें कितें या क्वायट गुड यस डन गुड ओके एनी यू नो आतां बीजेपीन कॅन्डिडेट घातला वा आरजीपीन कॅन्डिडेट घातला तेंचें नांव जाणा ना हांव नको अजून हांवें अजून पॉलिटिक्सान तो गेलो ना ओके वॉट यू फील योर MP should do for your constituency for the next 5 years whoever is elected see basic needs what public needs this one what is this आमगे हें आसपा जाय न्हू कितें म्हणटा ताका आमगे काम जावपा जाय आमगे भुरग्यांगे जायत जाण अनएम्प्लॉयड आहाय जायत जाण आहाय बेश्टे आहाय तांकां एज्युकेशन एम्प्लॉयमेंट जाय आनी हें आमगेलें कितें म्हणटा ताका ब्युटिफिकेशन आमगे नायली मातशें जावपा जाय कितें तुमचें नांव कितें म्हजें नांव अगूस बाब सद्याक लोकसभाचो आवाज आसा हांगा सो नावेली मतदारसंघान एडवांटेज कितें आसा अशें सिट्युएशन BJP न्हू हां BJP आसा हिंगा हय ओके सद्याचो खासदार कोण आहा तो जाणा ना हिंचो सावथ गोवा खासदार ती खबर ना म्हाका सार्दीन आसा तुमी नावेलीचे सो 5 वर्सांक तुमच्या खासदारान कितें केलां तुमच्या मतदारसंघा खातीर ना कांय केलें ना कांय केलो ना तुमकां कांय दिसना कितें केलेलें हय कांय ना ओके बीजेपीन एक कॅन्डिडेट दवरला आतां सद्याक तेजें नांव जाणा कोण आतां आपणाचो एक कॅन्डिडेट दवरला ना म्हाका बरी खबर ना ती बरें आर्जीन दवरला अर्जुन दवरला नांव कितें नांव ओके कोणूय येवं फाल्यां आतां जेन्ना तूं एक रिक्षा ड्रायव्हर आहा सो एक खासदारान कितें करचें तुमकां तुज्या खातीर तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी खातीर दिसता तुमकां हांव बरेंच आतां कोणा मिनिस्टर येयले जाल्यार हांव कोणा बरें वचना आनी म्हाका ते बरी आयडिया येयना पूण कितें करचें काय म्हणटा म्हणजे बरी फाल्यां आतां तूं रिक्षा ड्रायव्हर सो कितें करचें तुमच्या खातीर तुमकां दिसता कोणूय खासदार येवं लोकां आतां गरिबांक देखून हें दिवपा जाता गरिबांक आतां आमी गरीब रे म्हण त्रास काडटा जाणा त्रास काडटा तांकां हेल्प दिवचें अशें म्हणटा ओके हेल्प दिवचें म्हणटा हय ओके कोणूय जिखून येवन कोण जिखून येवन बाय तुमचें नांव कितें म्हजें नांव ज्योती बाय सद्याक लोकसभा इलेक्शन्स आसा सो लोकसभाचो आवाज नावेली मतदारसंघान कसो आसा आनी कोणाक एडवांटेज आसा
एडवांटेज म्हळ्यार कितें आतां वोट कोणाक घालपा म्हणल्यार आमकां गरिबां मातशें हेल्प करपा जाय न्हू कित्याक आमी दीसभर हिंग मेहनत करताय सकाळी येयले जाल्यार सकाळी 6 येयले जाल्यार रातचे आमी 9:30 10 घार वयताय म्हळ्यार आमकां कितें एक हेल्प जाय वोटींग घायलें म्हणून जायना कित्याक तुमी म्हाका आमकां मातशें हेल्प केलें जाल्यार आमी गरीब आय आमी दीसभर हिंग मेहनत करताय एक मातशें कितें आमी आतां भाड्यार रावताय कितें तरी हेल्प करपा जाय न्हू मातशें तरी ओके पूण एडवांटेज हिंगा कोणाक दिसता कित्याक पॉलिटिकल पार्टीज आसा काँग्रेस आसा BJP आसा RJ आसा हिंच्यान कोणाक नावेली मतदारसंघान कोणाक चान्सीस आसा काँग्रेसाक ओके दुसरी आतां खासदार कोण आहा तो जाणा न्हू खासदार म्हळ्यार MP खबर ना म्हाका सार्दीन आसा सार्दिनान लास्ट 5 वर्सां खासदारान कितें केलां डेव्हलपमेंट हिंगा डेव्हलप म्हळ्यार तेणें कितें म्हळ्यार हे रोड हे तेंच चालू आहा आनी कितें चालू आहा गरिबांक मातशें हेल्प केल्यार 2 पयशे तरी येता ओके BJPचो आतां BJPन आपणाचो कॅन्डिडेट RJन घातलेलो आहा नांव जाणा तेंची ना ओके नेवा कोणूय जिकोन येत जाल्यार तेणें कितें करचें तुमच्या खातीर हें एक जालें नये जिकोन कोणी हय नये कोण येयले जाल्यार तेणें गरिबांक हेल्प करपाचें कोण भाड्या रुमार रावताय पळय तेमकां सगळ्यांक हेल्प करपाचें आय एम Merle Tellis. Okay, but tell us what is your say about Lok Sabha polls as far as Naveli is concerned? Who has a better advantage in Naveli? I think everyone is equal because I feel all are doing a good job in their work. When you talk about Naveli constituency, Okay. anything that MP has done in the last 5 years, because his term has already completed now. So anything दिसता बाबा 5 वर्सां कितें आमदार खासदारान केला पळय I feel Naveli has been upgraded a lot. Like I study in Perpetuals, so the roads, the football ground and all is developed. But you have seen developed. MP's work here? Personally, no, but I have seen a lot of differences compared to how Naveli was before to what it is now. If anything, any development has to be done of your constituency, you just say what was Naveli earlier has changed a lot. What do you feel that what type of development Naveli needs from an MP? So far, I feel Naveli is good as the way it is, and the roads are much better compared to before. Earlier, there were a lot of potholes and all, and I feel the accidents have reduced a lot in Naveli. What else has to be done? Especially you are a young youth now. So what do you think a member of parliament has to do for youth? I feel they should have more youth related, you can say like in the term of education, like more football matches and all, because I have noticed that compared earlier, now football matches are like gone quite low. नाम प्रकाश हा प्रकाश बाब सद्याक लोकसभाचो आवाज कसो आसा नावेली बरो हा कोणाक आसा BJP आसा आसा ओके सद्याचो खासदार कोण तो जाणा तुमी खासदार हांगा आज कोण सांगना म्हाका MP कोण आसा तो जाणा तूं नॉर्थ सावथ गोवा MP कोण आहा तो जाणा तेगे कितें नांव आसा ते सावथी कितें आसा ओके 5 वर्सांचें काम कितें आसा ते मतदारसंघाक नावेलीच्या आतां नावेलीचे पळय ते रोड केल्ले आहा ते हां ओके BJPन आपणाचो कॅन्डिडेट घातलेलो आसा तेजें नांव जाणा ना RJनूय घातला तेजें नांव जाणा शाजन ना RJ हय तेणेनूय घातला कॅन्डिडेट नांव आहा कितें जाणा ना 5 वर्सांक खासदारान कोणूय कोण निवडून येता पळय तेणें कितें करचें तुमच्या खातीर आमी काही करपाचें रोड करपाचे उदकाचें करपाचें सगळें करपाचें ओके आनी ते ट्रॉफिक इतले जाता पळय हांगा ते खूब जाता नावेली म्हणल्यार ट्रॉफिक इतले जाता सारकें हेच ते ओके